भगेवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. सकाळीची भेटवणी. ये जेजूच्या दैवीक काळजा, आयच्या दिसाची सर म्हजी मागणी, कामां आनी कश्ट आमच्या पथकांच्या फारीकपणा पासत आनी आल्तारीच्या भोवपवीत सक्रामेंतान तुवें तुकाच कळनासतना भेटोवच्या समेस्त इराद्यां पासत भगेवंत आंवकार मुरयेच्या कथावीन काळजा मारिफात हांव तुका भेटयतां. प्रत्येक जावन मागण्याचे आपस्तलदीच्या इराद्यां पासत आनी पापासाहेबान ह्या म्हयन्यान दाखोवन दिल्ल्या इराद्यां पासत हें सर हांव तुका भेटयतां. सर तुजे पासत ये जेजूच्या भोव पवित्र काळजा, ये जेजूच्या देव काळजा, तुजें राज येवं. आयच्या दिसाच्या म्हज्या मागण्यांक आनी बऱ्या करण्यांक मेळची सर शिक्षा माफी जोडोवंक हांव कुशी व्हरतां. सोमयान जेजू, तुज्या भोव पवित्र दैवीक काळजाचे ससायेन राख आमच्या भोव बागेवन पाप सेबाक जातूं ताका उजवाड, गठाय आनी बुजवन. म्हज्या देवा, म्हज्या सायबा, हांव तुज्या पांयांक पडटां. हांव तुका अर्गां दितां, अंतस्करणी नमस्कार करतां, व्हड तुजो उपकार मानतां, कित्याक तुवें म्हाका रचलोय म्हूण, नीज क्रिस्तांव केलोय म्हूण, आज पर्यंत सांबाळ्ळोय म्हूण. जशी बरी रात दिली तसो बरो दीस दी सायबा. म्हजो आत्मो, म्हजी कूड तुज्या हातान दितां. म्हजीं चिन्नां, म्हजे शब्द, म्हज्या आयच्या दिसाचे कश्ट आनी करण्यो तुका समर्पितां. तुज्या व्हडा मानाक, म्हज्या पातकांच्या फारीकपणाक, म्हज्या जेजू, तुज्या कुर्साच्या कश्टांच्या आनी मरणाच्या पुण्या पासत बक्षी म्हजी समेस्त पातकां. म्हज्या पातक्याची काकुळट कर. देवा पवित्र आत्म्या, दी सायबा तुजी कृपा आयच्या दिसा पातकान हांवें पडना जावच्याक, तुजे उपादेश सांबाळूंक, म्हजे कायदे पाळूंक म्हज्या पातक्याची काकुळट कर. म्हाका पातक्याक बक्षी. आमेन. भावार्थाचें विधान. सर्वेस्परा देवा, तूं एकच देव आनी एका देवा थंय तेग जण, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो म्हूण हांव तीर सत म्हणटा. तुजो दैवीक पूत मनीस जालो आनी आमच्या पातकां खातीर मेलो आनी जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो म्हूण हांव सत म्हणटा. हीं सतां आनी कातोलीक पवित्र सभा शिकयता ती सर सतां हांव सत म्हणटा आनी उसारतां, कित्याक तूं सासणीक सत आनी जाणवाय आनी तुवें ती उगडापी केल्यान. तूं फटयनाय वा फटवण पडनाय. ह्या भावार्थांत जियोवंक आनी मरोंक हांव कुशी व्हरतां. आमेन. बरवशेचें विधान. सर्वेस्परा देवा, तुजे कुरपेन सर म्हज्या पातकांचें बक्षाणें आनी हे जिणये उपरांत सासणीक सूख जोडटली म्हूण हांव बरवसतां, कित्याक तूं सर पदवेदार, विश्वासी, दयाळ आनी काकुळदार आनी तुवें तें बसयलां. ह्या बरवशांत जियोवंक आनी मरोंक हांव कुशी व्हरतां. आमेन. मोगाचें विधान. सर्वेस्परा देवा, सर वस्तू प्रास चड हांव तुजो मोग करतां आनी तुजे पासत म्हज्या पेल्याचो हांव मोग करतां, कित्याक तूं वर्थ, अपरिमीत आनी सर बरो आनी सर मोग तुका फावो. ह्या मोगान जियोवंक आनी मरोंक हांव कुशी व्हरतां. आमेन. दुखीचें विधान. म्हज्या देवा, सगळ्या म्हज्या काळजान सर म्हज्या पातकांची हांव दूख धरतां आनी ती कांटाळटां, कित्याक तांचे वरवीं तुजी नितीची शिक्षा म्हाका फावो जाली. पूण चड करून तुका भोव बऱ्या आनी सर वस्तूं प्रास चड मोग फावो जाल्ल्या देवाक हांवें अपमान केलो. देखून तुज्या कृपेच्या आदारान आनी मुखार पातक करिना म्हूण आनी पातकाच्यो समयो सुकयता म्हूण तीर निचेव करता. आमेन. सतमंतां देवाक, सर पदवेदार बापाक, सर्गा आनी प्रितुमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे संभवलो, आंकवार मरयेतावन जल्मलो, पोंड्स पिलताकाल ताणें कश्ट मरण सोंसले, ताका कुर्सार जडलो, तो मेलो आनी ताका निके पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवान जालो, सर्गाक चडलो, सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसबी करूंक येतलो. सत म्हणटा पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसाणें, कुडीचें जिवानपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. सोमयेच्या बडव्यान मरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस्त जाली. नमान मुरये कृपेन बरुले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. आबळे सोमयाची साकर तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मुरये कृपेन बरुले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मुरये कृपेन बरुले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. भगवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्तच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. प्रार्थुया. ये सोमया, बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवानपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता, त्याच क्रिस्ता आमच्या सम्या मरिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशें आदी तशें आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या, सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे तबेन, म्हजी मोत उजवाडाय, म्हाका राग सांबाळ आनी चलय. आमेन. ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोवन दी, समाधानान तांचे आत्मे विशेव घेवन दीत. आमेन. ह्या जाका आनी देव आपोवण्या पासत मागणें. ये जेजू, राख, सांबाळ आनी भाग्यवंत कर तुज्या ह्या जाकांक. सांबाळ तांकां भुरग्यां पासत, तांच्या नेणटेपणाचो राखणो आनी इश्ट ते. सांबाळ तांकां तरणाट्यां पासत, तांकां वाट दाखोवंक आनी बुदबाळ दिवंक तांची गरज आसा. दुर्बळ्यांचो आदार, कश्टतल्यांचो बुजवंदर, निराधाऱ्यांचे बाप ते. देखून राख तांकां. मोरतेल्यांक तांच्या निमाण्या घडये भवार्थ आसो आनी बरवश आसो, दैवीक उजवाड तांचे मारिफात येजे, देखून राख तांकां. संवसारार तुज्या पवीस सभेचे मस्तक जावन आसच्या आमच्या भागवंत बापाक सांबाळ आनी भुजय. आमच्या गोवळी बापाक तूं राख आनी सांबाळ. दिया आमकां कृपा आमी भवार्थ्याच्या स्पिरितान आनी खालतेपणान आमच्या आत्मीक गवळी देवाचे प्रतिनिधी म्हूण लेखूंक आनी कुशेन तांचें शिकोवन आयकूंक. ये जेजू, दिया आमकां उर्बेस्त याजक, तुज्या पवीस सभेन याजक आनी धर्मीक जावन वावरूंक आमच्या कुटुंबांतल्या एकल्याक पुणी तूं फावो कर. ये जेजू, आमच्या फिरगजेन देव आपोवणी सडय. युवजना खातीर मागणी. मोगाळा जेजू, युवजण जावन आसात आमच्या कुटुंबाचे खांबे आनी समाजाचे भविश्य. त्या देखून संवसाराच्या, समाजाच्या, फिरगजेच्या आनी कुटुंबाच्या सर्व युवजना खातीर आमी मागता. सदांच तांकां तुज्या वेंगेन दवर. मागण्याची रोस तांचे थंय आसा कर. येवकरिस्ताच्या आनी प्राचिताच्या सक्रामेंता वरवीं तांचो आत्मो पवित्र आनी बळादीक कर. त्यागाची आनी सेवेची हातेरां तांकां कर. आपल्या जिणेचो शेवट आनी अर्थ ते समजून घेवन दीत. तांच्या शिकपाचेर आनी फुडाराचेर तुजी दराळ आशिर्वादां वत. तांचे थंय देव आपोवणी फुलोवन दीत. तुवें तांकां दिल्ली तालेंतां हेरांच्या उदरगते खातीर गळसुंचे उदार मन तांचे थंय आसा कर. तांच्या आवय बापायक आनी वडिलांक ती मानान आनी गौरवान लेखून दीत. विविध संघटनाचे सांदे जावन तांचो एकवटीत वावर फिरगज आनी समाज बांदून हाडूंक समर्पण दिवन दीत. तांकां संवसाराच्या कपटपणाचे गुलाम जावंक दिनाका. सर्व तरांच्या पातकांतावन, खोट्या संवसारी कुशलायेतावन, अश्लील संपर्क माध्यमांतावन आनी पाड संवयेतावन तांकां पयस दवर. तांची कूड निस्कळ सांबाळूंक तुजी कृपा लाभय. संत भक्तांची आनी महान व्यक्तींची देख घेवन गुणेस्त आनी मुनेस्त व्यक्ती जावंक तांकां आदार दी. आमेन. कार्मेल दोंगरा वयले सायबिणी, नमान तुका शारोतिनी, सग संवसाराची तूं राणी, पावन करी पयणारी जिणी, देवा कुशे कलती मानगालो, सोडवून दाराक संवसाराक दिलो, सग सोसून मोगान वागयलोय, मिसा वावराक तयार केलो, कार्मेल दोंगरा वयले सायबिणी, नमान तुका शारोतिनी, सग संवसाराची तूं राणी, पावन करी पयणारी जिणी. मोगाळ पुत्रा सोवे हांवकार मोरी आशिर्वाद दीव आमकां. भगवंत कुसाचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.